bless you. May the good God bless you, Shashank. Happy birthday to you. ताळे मारा सगळे क्लॅप करा. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक. सो आयज आम्ही वयता एक सेलिब्रेशन करपाक. सेलिब्रेशन कसले म्हटल्यार बर्थडेचे सेलिब्रेशन. आनी न्ही हो व्लॉग सामको बरो इंटरेस्टिंग जावपाचो आसा. कित्याक की हरशीं हांव तुमकां म्हाज्या व्लॉगान फक्त म्हाजे ब्लड रिलेशन म्हटल्यार फॅमिली मेंबर्स अशें दाखयलां. बट आतां हांव तुमकां म्हाजे बेस्ट फ्रेंड म्हणटा तशी सामके म्हाजी मेरे अनमोल रतन म्हणटा तशें म्हाजे सामके डायमंड्स तिंकां मेळटले, म्हाजे बेस्ट फ्रेंड. सो तुमी व्हिडिओ कंटिन्यू पळया आनी तुमकां बी हांव मेळयता तिंकां. आनी हें न्हू अशें सरप्रायज दिवपाचें आसा तेका. तेजो न्ही बर्थडे जालो ऑलरेडी. केन्ना जालो तेजो 19 ऑगस्टाक जाल्लो. बट ते दिसा न्ही भरपूर पावस सामको म्हणून आमकां वचपाकूच मेळना. सो आतां बेश्टर कालूच आमी प्लॅन केला. असो अकस्मात प्लॅन जाला आमचो. आनी तुमकां खबर आसा न्ही अकस्मात जे प्लॅन जाता ते सक्सेसफूल बरें जाता. सो तुमी पळया व्हिडिओ आनी तुमकां बी हांव मेळयता. सो बाय बाय, स्टे ट्यून. आमी आतां पावली, फोंडा पावली. आतां आमी केक घेवपाक वयतली. पयलू म्हाजे दुसरे आनी एक बेस्ट फ्रेंड आसा तेका मेळयतले. तेका आमी कलेक्ट करते. ते थंय रावला खंय. सो तुमकां बी दाखयता. आनी तेका कितें सांगलां ना आमी की तूं आयज यो तो नायट शिफ्ट. सो तेका सांगलां की तुका कितें दिवपाक जाय म्हणून. सो तुका दिवपाचें आमी करी शाव आनी बाबू बेश्टी आयिल्ली फोंडा शॉपिंग करपाक. आनी तुका कितें दिवपाक जाय म्हणून सांगलां. आनी येता म्हणपाक लागलो. सो तेका खबर ना. आतां ते म्हाज्या बेस्ट फ्रेंडाचें नांव अंकिता. सो ते आतां तेका आमी कलेक्ट करतली. मागीर आमी केक घेवपाक वयतली आनी मागीर तेका मेळटली. तेका सांगलां 5:30 यो म्हणून. सो पळया तुमी. सो गायज हे पळया म्हाजे बेस्ट फ्रेंड सामके जिगरी अंकिता. सो आमी न्ही सामकी फ्रेंड्स फ्रॉम स्कूल. 15+ इयर्स जाली आमकां. आमी बेस्ट फ्रेंड आसा. हाय. सो हे होमिओपॅथीक डॉक्टर ते आं. सो हांगा फोंडा आसता ते हॉस्पिटलान. सो आतां आमी वयता केक घेवपाक. सो तुमकां मागीर दाखयता आमी खंयचो केक घेतला तो. सो बाय बाय, स्टे ट्यून. सो आमी आतां आयल्या केक घेवपाक क्रिमॅक्सा. तुमचा घे ब्लॅक फॉरेस्ट मँगो. केक सिलेक्ट केला. काय सामके एक्सायटेड आसा कारण ताका खबर ना सामके सरप्राईज. आणि किती घेऊया? कॅन्डल घेऊया. स्पेलिंग किती? SHA. केक तुमकां आमी मागीर दाखयता. बस रे बस. सो गायज अशें आसलें आमचें सरप्राईज. तेका काय आयडिया नासली म्हणून तो तसोच खेळपाक गेल्लो न्ही रे. ग्राउंड मार्क करपाक गेल्लो. सो तेका म्हटलेलें न्ही कितें तरी व्हरपाक येवं म्हणून. सो तो बाबडो तसोच आयलो. आनी तेजें नांव शशांक. मेकॅनिकल इंजिनियर तो. सरप्राईज. थँक्यू. सो हेच सरप्राईज आसलें आं. आनी कांय ना, फक्त तेका आपयल्लें आमी. सो आतां कितें करया? घरा आतां आमी घरा वयता च्या पिवपाक. तेका पार्सल दिवपाचें खंय. तेका सांगलें सद्या कांय घेवना, आमगेर यो म्हणून च्या पिवपाक. च्या दिता म्हणून तुका. सो गायज तेका कांय आयडिया ना आतां अंकिता कित्याक. आनी म्हाजे आनी हे पळय ती वयता आतां. आनी हांव हांगा आसा गाडये कडेन. आसा न्ही ते आमी कारीन लिपोवन दवरले फाटल्यान. सो तेका दिसपाक जायना म्हणून. सो फाटल्यान दवरले सगळे केक बी आसा न्ही ते सगळे लिपोवन दवरले. तुमकां गाडयेन आसा फाटल्यान. हांगासर लिपोवन दवरले कारण तो हांगा बसपाचो आशिल्लो म्हणून आमी हांगासर लिपयला. सो ते आतां काडटा. सो ते आतां काडटा आनी मागीर घेवन वयता. अशें पाना फाटल्यान सकयल आसा कित्याक तो उबो उरता न्ही आनी ताका दिसत म्हणून असोच सायडीन दवरलो. सो गायज आमी आयले आतां बी हांगासर हे स्पॉटार सेलिब्रेशन करपाक. ही चर्च व्यू दाखयता तुमकां हांव.
असो व्यू आसा. हांगा आयल्या आनी ती आसा फुडें, तिंका फुडें धाडल्या. सो बरें आसा हांगासर ही चर्च. सो तुमी हांगासर विजीट करपाक शकता. अशें आसा. अशें आसा. अशें अशें आसा, झाड आसा. ती दोगांय रावले. पांयां दिला. अशें आसा. बशी आसा चर्च. अशें आसा. खूब बरी दिसता. असो व्यू आसा. करीश आसा बाबू घेवन. अशें आसा. सर सोफा आसा बसपाक. अशें आसा. सो गायज आमी आतां मातशी रावल्या, कारण न्ही आमचो आतां स्लो सांगता. आमचो आनी एक फ्रेंड येवपाचो आसा म्हणून तो थंय आसा ते सायडीन. म्हणून आमी आतां हांगासर दोगांय आयल्या. सो आमी ताका रावले आतां. आनी न्ही हांगासर प्रेयर चालू आसा भितर. सो ताका बी लागून आमी रावल्या. बरें जायना न्हू सेलिब्रेशन करपाक, ताका लागून. सो आतां तुमकां म्हाका सांगपाक जाय आमच्या फ्रेंडशीप बद्दल. सो तुमकां कारीन आमी सांगलां हांवें की आमकां आतां ऑलमोस्ट 15+ इयर्स जाली. फ्रॉम स्कूल ऑनवर्ड्स आमी बेस्ट फ्रेंड. आनी आमकां न्ही स्कुलान सामकी अशी म्हणल्यार ट्वीन सिस्टर्स म्हणटाली. आनी आमची इतकी फ्रेंडशीप इतकी फेमस जाली की समज हांव एबसेंट आसलें न्हू जाल्यार ताका विचारताली तें येवना गो काय म्हणप. आनी समज तें एबसेंट आसलें जाल्यार म्हाका विचारप तें येवना काय म्हणप. आनी आमी जशी कनेक्ट जाली न्ही तशी आमची दोगांची फॅमिली बी कनेक्ट जाली. सो तिवूय बी वळखता एकामेकाक. सो आमी बरी अशी सगळी आमचे खंयचें फंक्शन आसूं कितें आसूं आमी आसताच वांगडा. सो तुमी इमेजीन करपाक शकता 15+ इयर्स इज नॉट इजी म्हणून. आनी नो जेलसी नो कांयच ना आमचे भितर. आनी अशेंच आमची अशी फ्रेंडशीप. आनी आतां ताका बी घेता, तेजे बी बद्दल सांगता तुमकां कशें आनी कशें कितें तें. येना सडसडीत ताका लज दिसता कित्याक तेणी जर्सी घातली न्हू म्हणून. ताका हांवें सरप्रायज दिल्लें न्ही तो तसोच आयला. ताका मातशें लज दिसता यो म्हणून. बट आसूं सरप्रायज तशेंच आसता तें. ये हांगा दिसल म्हणून. आनी हो म्हाजो दुसरो बेस्ट फ्रेंड शशांक. आनी आमची फ्रेंडशीप पयलो आमचे अशे रिलेटीव जाता तो, म्हणल्यार मामा लागता तो म्हाजो. म्हाज्या लग्नाक सुद्दां मामापण बी तेणीच केला. सो सामकें स्पेशल मुवमेंट आसलो तो म्हाजो. स्पेशल कित्याक बेस्ट फ्रेंड आनी मामा बी आसप आनी प्लस लग्नाक मामापण बी करप इज सामकें म्हाज्या खातीर खूब स्पेशल मुवमेंट आसलो. आनी आमची फ्रेंडशीप अशी नासली पयलू. आनी कितें जाल्लें आमी रिलेशन न्ही आमचे रिलेटीव आसताले. आनी अशें कितें लग्न अशें कोणालें आसतात न्ही रिलेशन भितर. सो आमी अशी करताली की अननोन पर्सनशी आमी वळखच ना एकामेकाक अशी आसताली. आमी एका प्लेसीर आसताली एका जाग्यार आसताली तरी पूण आमी अननोन अशी वागताले आमी पयलू. बट पयलू आमी फ्रेंड्स जाले आनी मागीर आमचें रिलेशन डिस्कवर अशें केलें आमी. सारकें रिलेशन आसलें आमचें पयलू बट आमी उलयनासली अशें आसलें आमचें. आनी आमची फ्रेंडशीप कशी जाल्या रे थ्रू अंकिताच जाल्या. कारण तेंची दोगांची आनी आमी तिगाय मेळप म्हटल्यार सामकें मजा अशी आमची. आमचे जोक्स बीन खूब आसता. आमचे उलोवप म्हणल्यारूच जोक उलयता तेच जोक जाता आमचे. आनी कशी जाली सांगता क्रेडीट खुबशे प्रणवीक वता. हय हय दिसता मेन जोक तेजेरूच जाता. पयले अशें आसता दोगांय येवन आसतात न्ही एकटे कोण तूं येना कॅमेरान तो फुडें वचना मरे मातसो. तिगे भितर एकटे कोणाचेर मजा करपाची आसतात न्ही ती. आनी ती मजा म्हाजेरूच करता ते. इनोसंट सामके. हय आय एग्री 100%. ओके. सो आमची कशी फ्रेंडशीप जाली पयलू न्ही तेंची दोगांची फ्रेंडशीप जाल्ली. सो तेंची कशी तो आमच्या
स्कुलांतल्यान कशी तो आमच्यान 1 वर्स व्हडलो सो तो स्कॉलर फर्स्ट रँकर आनी तेवूय फर्स्ट रँकर सो कितें क्वीज आसले कितें आसलें न्ही सो ती वयताली सो अशें उलोवन हें करून हांव ना फर्स्ट रँकर हांव म्हाका कितकें आसतालो गो रँक 5वो बी असो 6वो बी असो रँक म्हाजो बरें शिकतात हय रँकाची कितें शिकतालो बरें ओके सो सिन्सियर स्पोर्ट्सान खूब बरें 1 नंबर स्पोर्ट्सान बरें आसलें हांव. सारकें हांव दिसना स्पोर्ट्सान बरें आसलें हांव आनी ती क्विजाक बी वयताली अशी सो तेंची अशी फ्रेंडशीप जाली सगळे अशें वयताली न्ही ती नाटकाक बीन आशिल्ले हय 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 नाटकाक बी आसली ती सो आनी आमी एग्जामीक वांगडा बसताली फर्स्ट रँकर न्ही दोगांय फर्स्ट रँकर न्ही आनी म्हणून एकामेकांचे पेपर सॉल्व करताली हें म्हाका बी खबर नासलें सो अशी जाली मागीर कशी जाली रे मागीर कितें केलें आमी कशी उलोवपाक लागली आमी थ्रू मागीर वॉट्सॅपाचेर आमचें जालें न्ही उलोवपाचें म्हाज्या कडल्यानूच नंबर घेतलेलो हय मागीर तेणी अंकिता कडल्यान नंबर घेतलो म्हाजो तेवूय बीन केन्ना आय थिंक कॉलेज जावन ती कॉलेज आमची खूब ग्रॅज्युएशन चालू आसतना म्हणजे हांव तेन्ना ग्रॅज्युएशन चालू आसतना थर्ड इयराक आशिल्लें इंस्टाग्रामाचेर घेतलेलो दिसता नंबर काय व्हॉट्सॅपारूच अशें इंस्टाग्रामार हय सो तेंची पयली फ्रेंडशीप आसली आनी आमची कितकी लेट अंकिताली आनी म्हाजी पयलूच आसली स्कुलाच्यान ते उलयताले तेजे कडेन बट हांव उलयनासलें तेजे कडेन अशें आसलें म्हाका खबर आशिल्लें तांचें रिलेशन बी आसता हे सगळे म्हणजे अशी केन्नाय अडकी जाली अशी आनी कांय बेश्टें आसताली ती मामा भाची लागता हें म्हाका खबर आशिल्लें पण हांव केन्ना ते कोणागेर अशें म्हणना फ्रेंडशीप बरी म्हणटा ती मागीरूच जाली मागीर जाली आमची मागीर अशे मिटअप्स जाले अशे सेलिब्रेशन हे ते मागीर आमची बरी फ्रेंडशीप जाली सो तिगाय वांगडा आसताले न्ही हय आनी आमी वांगडाच बरी आसताली जाताले हय आनी आतां तर सद्या आमी बिजी आसता शेड्यूल आमचो तिगांचो तरी पूण आमी असो टायम काल आमचो अकस्मात जालो प्लॅनिंग म्हळ्यार चिंतलें अशें ताका सांगोया म्हाज्या ती प्लॅन वचपाच आशिल्लो एक्चुअली ते कळटात पयलें ते तुमकां दिसला आसता ते बाय आउटफीट की तेज्या खातीर सामकें सरप्रायज आसलें हें म्हणून अशें आसलें सो गायज हो म्हाजो तिसरो फ्रेंड चेतन तो डायरेक्ट कामाच्यान आयला आतां सो ताका तयारी करपाक दिला तो शशांक केक काउंट करता मेळ जालो रे सो गायज पया बटरस्कॉच केक आनी अशे तरेन आमी तयारी केल्या कारिनूच करपाची केक दवरपाक बरें पडटा न्ही म्हणून अरे रे मॅच बॉक्स हाडूच ना सायडीक ताका घरा व्हरून पेटून घेवन यो सकयल मेळटलें घरा पेटे ती ताका दाखय पेटी रावले सारकी कर ना म्हाका मॅच बॉक्स आतां कशी पेट्टली तुजे कडेन बीन लायटर गायज आमी सगळी तयारी केली कॅन्डल बी सगळे घेतले बट मागीर याद जालें की मॅच बॉक्सूच ना सो आतां चेतन गेला थंय शॉपार मॅच बॉक्स हाडपाक सो आनी न्ही तुमकां एक सांगपाक जाय आसलें शशांकाले न्हू इन्स्टार हें आसा पेज आसा द क्राफ्ट कॉर्नर म्हणून तो न्ही क्राफ्टिंग बी बरें करता सो तुमी थंय वचोन चेक करपाक शकता ऑर्डर बीन जाय करूं शकता हय व्हिडियोज बीन अपलोड केल्ले आसा कशी कितें तुमकां करपाक जाय इवन कस्टमायज सुद्दां करता सो तो कस्टमायज बी करता बट सो तुमचे कोणाकू लव्ड वन्स आसता कोणाकू अशें दिवपाक जाय गिफ्ट बर्थडे गिफ्ट जाल्यार तुमी ताका सांगपाक शकता कॉन्टॅक्ट करपाक शकता नाजाल्यार म्हाका बी सांगपाक शकता मागीर हांव ताका कॉन्टॅक्ट करता सो तुमी प्लीज वचून पळया फॉलो सुद्दां करया कळटा न्यू व्हिडियोज मेळटले सो प्लीज तुम्ही चेक करा आणि हांव डिस्क्रिप्शनाकूय बी हे करता घालता तेजे लिंक सो तुम्ही प्लीज चेक करा तुमकां आवडले जाल्यार ऑर्डर दिया अशे तरेन आमची पेटली अनएक्सपेक्टेड कशी हय हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे डियर शशांक हॅपी बर्थडे टू यू मे द गुड गॉड ब्लेस यू मे द गुड गॉड ब्लेस यू मे द गुड गॉड ब्लेस यू शशांक हॅपी बर्थडे टू यू
थँक्यू टाळे मारा सगळे क्लॅप करा. इको कर गो, इको आवाज. किती बडबडटा रे ऍक्टर. देवाच्या कार म्हणतात पडले काढते सगळे जाल्यार आमकां बी घालची मागीर जाता मग. तोंडान. असं तरेन केक कापलो शशांकान. इल्लो इल्लो फुल नाका. हॅपी बर्थडे बिलेटेड. बिलो बाबू. दुसरीकडे कॉन्सन्ट्रेशन. राव म्हाका बरो जाय. अशें बरो आतां हांव. दितो तुका कट करून इल्लो घे पळय. कित्याक इल्लो आपूण खाऊन मोकळो. तोंडाकूच घातलं मरे काय नाकान. काय नाकान गेलो. चल रे चल. चल करीश. तेजी यादूच ना न्ही. तुका केक लायना. सो गायज असो तरेन आसलो म्हाजो व्लॉग. फूल ऑफ सेलिब्रेशन फन म्हणटा तशें. आनी आमी जेन्ना सगळीं मेळटा न्ही जाल्यार खूब एन्जॉय करता. आनी अशें बरें दिसलें सामकें रिलॅक्स दिसलें आमी सगळीं मेळप म्हटल्यार. आनी आमचो सामको बिजी शेड्यूल आसता. एक मेकॅनिकल इंजिनियर, एक डॉक्टर, मागीर हांव म्हाज्या बाबू वांगडा आसता, मागीर तो चेतन आमचो इलेक्ट्रिकल इंजिनियर. सो सगळे बिजी आसता आमी. सो कसो करून आनी अंकिता न्ही नायट शिफ्ट आहे. काल राती तेणी नायट शिफ्ट केल्या आनी तशें आयज आयला ते सेलिब्रेशना खातीर. आनी शशांकू बी नायट शिफ्ट. सो आनी चेतन डायरेक्ट कामाच्यान आयला आनी आमी बाबूक घेवन आयल्या. आनी तुमकां खबर आसा बाबू रावना मदीं मदीं. तरी पण तेणी कॉपरेट केलें आनी तो रावलो. सो आमी अशें आमचे मुवमेंट एन्जॉय करता आनी करपाक बी जाय. आनी लायफान फ्रेंड आसपाकूच जाय तें तुमकां बी खबर आसा. सो हांव म्हाजो व्लॉग आतां एंड करता. आनी तुमकां आमचो व्लॉग आवडलो म्हाजो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरू नाका. टील देन बाय बाय, टेक केअर. मेळुया नेक्स्ट व्लॉगान. बाय. सो आतां आमी वयता घरा.